अरे MPN तुम्ही घातला मग आता तुम्ही घातला न्हू आता UKCच्या धाडांनी माझ्यावर केस घाला आणि केस घाल म्हाका काय फरक पडना कांयच फरक पडना आयजूय घाल तरी तुमकां ऑब्स्ट्रॅक्ट केला तुमकां स्टॉप केला तुमकां सगळ्यांक खबर आसा ही आमची आवर लेडी ऑफ वळंकनी ही पयलींसून एक चेपेल हांगा आसा आनी आयज आमचे सगळे अशें न्हू कितें क्रिस्तांव भाव सगळे हिंदू भाव सगळे जाण हांगा येता आमी सुद्दां हांगा येता मेणवाती लावपाक आनी सगळे फूल घालपाक आनी सगळे जाण हांगा येतना सगळे वळंकनी सायबीण माईचो खूब खूब आशिर्वाद आसा आनी आयज खंय तरी आमकां आयकपाक येयलें कितें MPA एलॉंग वीथ आमचे सर्वे डिपार्टमेंट हांगा डिमार्केशन करपाक येवपाचें आसा म्हणून तेज्या लागून हांव म्हाका पर्सनली येयलो आमचे सगळे भावांचो म्हाका कॉल येयलो कित्याक बाबा अशें अशें जालां म्हणून सो तेज्या लागून आमी येयलेले आसा आय हॅव पर्सनली स्पोकन टू द डेप्युटी कलेक्टर टू द PI आनी ऑल्सो सो टेन्स मुवमेंट आसा म्हणून सो वी हॅव रिक्वेस्टेड देम जस्ट टू डिफर दीस टुडेज डिमार्केशन बिकॉज दिस केस इज with the Honorable Chief Minister of Goa कित्याक recently we had gone with our Honorable Father सगळ्यांक घेवन आमी थंयसर गेलेले CM कडेन CMन तो इशू सॉर्ट आउट करता म्हणून सो ओन्ली आय हॅव रिक्वेस्टेड द MPA आनी आमचे सर्वे डिपार्टमेंटाक कितें बाबा हे मातशें आमी फुडें धुकली डिमार्केशन नॉट टू हॅव अ टेन्स लॉ एंड ऑर्डर इशू जावपाक नाका आनी टेन्स सिच्युएशन जावपाक नाका कित्याक सगळीं आमची भावा भयणां हांगा येयलेलीं आसा लायक दे वे ऑल अपसेट So I am requesting MP also. It is a small issue, a small area which they want to do the demarcation. So आणि ही आमचे चर्चीचे पार्किंग लागून आनी बाकीचे जे एक्टिविटीज जाता हांगा फेस्ट जाता पळय तेन्ना ते यूज करता सो तेज्या लागून म्हाका दिसता हो इशू करपाची गरज ना एंड आय रिक्वेस्टेड देम एंड अकॉर्डिंग टू दे एग्रीड बाबा आमी हे फुडें डिमार्केशन करुया म्हणून तेज्या लागून हांव सगळे जाण हांगा आमचे सगळे भाव भयणां जी हांगा येयलेले आसा आमचे फादर आसा तांकां सगळ्यांक हांव जो ते अलर्ट रावन ते सगळे जाण हांगा येवन सद्या ते पोस्टपोन केल्ले दिस इज पिपल्स इश्यू जेन्ना जेन्ना लोकांचो इश्यू आसा बींग अ रिप्रेझेंटेटिव्ह इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ दीस कॉन्स्टिट्युन्सी म्हाका रावचोच पडटा दे ओन्ली ते म्हाका जेन्ना कॉल करता तेन्ना आय कॅनॉट से दॅट आय एम नॉट अवेलेबल आय हॅव टू बी अवेलेबल आतां इतली सगळे इश्यूज जाले आमचे हरबर इश्यू जालो भरत लेनाचो इश्यू जालो छत्रपती शिवाजी महाराजाचो इश्यू जालो सगळे कडेन आयज आमचे सायबीण मांय वळंकनी सायबीण मांयचो इश्यू जालो सदांच आमी येता आनी कितें आसा MPT कितें जाला एवरी टायम हांव येयलो काय ती केसीस म्हाजेर घालता आतां एक हायकोर्टान केस चलता छत्रपती शिवाजी महाराजा लागून हरबरची केस चलता भरत लेणीचेर केस चलता सगळे कडेन म्हाका ते एक्यूज करता आनी हांवें तांकां म्हटलें ह्या केसीकूय हांगा जाय जाल्यार म्हाका एक्यूज केल्यार जाता बट आय हॅव टू बी वीथ द पीपल बिकॉज इट इज अ जेन्युअन इश्यू आमी कितें येदी व्हडली आमची सायबीण मागीर कपेल आसा आनी हांगा समज जर MP येवन आमचे दुरीग मोडटले आपलो जागो म्हणून जाल्यार खंय तरी वायट दिसतलें न्हू ओन्ली हांवें एश्युअर्ड फादराकूय एश्युअर केला आनी सगळ्या लोकांकूय एश्युअर केला आमच्या दुर्गाक जावं हे आमच्या कसल्याकूय कोणूच एक टच सुद्दां करूंक शकपा ना हें हांवें तांकां सांगलेलें आसा केन्ना टच करपाक दिवपा ना जे पर्यंत हांव हांगा आसा न्हू कोणाकूच टच करपाक दिवपा ना आसूं आमचें कितें आसा ही जागो आतां वेस्ट जागो आसतलो काय बरें दिसता पळय हांगा ब्युटिफिकेशन केल्लेलें आसा स्वता आमचे फादरान आनी तेंच्यानी सगळ्या लोकांनी मेळून हें केल्लेलें आसा आनी थंयसर येवन तुमकां जी वायट पळय कितें तुमी डिमार्केशन करून आपली एरिया आमकां जाय ही एरिया आमकां मोडपाक सोदतले जाल्यार केन्ना जावपाक दिवपा ना MPA आसूं या कोणीय आसूं हांव केन्नाच हांगा एक टच सुद्दां करपाक दिवपा ना एक कुस्कूट हांगा हाडपाक जावपा ना म्हळ्यार इश्यू न्हू तो ते फाटल्यान इल्लो असो जागो पळयता तो पार्किंग एरिया ताका लागून हो जो मॅटर आहा रिलेटेड टू दीस ओनरशीप ऑफ दीस हो मॅटर आमी CMा फुड्यान दवरलेलो आसा आमी म्हणटना किर्गोस्कारांनी व्हरून CMा फुड्यान दवरलेलो आसा आनी तो आमकां आमचे हांगासर जे डिवोटीज येता ताका लागून ताका ते पार्किंग करपाक जागो जाय एक्चुली हो आनी हो सायड दोनी हे जागे ओपन जागे ते गव्हर्मेंट लँड दे आर नॉट बिलॉंगींग टू MPT इन एनी वे सो दे आर ओपन लँड दे बिलॉंग टू गव्हर्मेंट इवन दिस प्रॉपर्टी ऑफ दिस chapel is taken on lease from the government. It's not something coming. Suddenly MPT comes and says this is our property. How it can be? It's not possible. No? If MPT says that this property belongs to them, then they should show documents saying that we have taken on lease from the government, which they don't have. So it is. So we have directly approached the CM. We have put our need before him, and he has assured us that he will intervene. So he has intervened, and we are waiting for the reply. That's the reason we are not against the demarcation team, but we have told them the matter is at the CM's office. So please defer it. Defer it.
So that's it. So I'm happy that they have understood the suggestion and they have deferred the demarcation. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.